आदलो आमदार, आदलो सभापती, गोंय भाजपाच्या केंद्रीय समितीचो वांगडी राजेंद्र आर्लेकारान बुधवारा दीस मुरगांव म्हालांत पत्रकार परिशद घेवन मुरगांव तालुक्यांतले लोक नागरिकत्व कायद्याक समर्थन दिवपा खातीर एकठांय येतले अशें जाहीर केलां। त्या संबंदान मुरगांवांत 2 तारखेक जाहीर सभा दवरल्या। जाहीर सभेक लोकांनी व्हडा संख्येन हजेरी लावची अशी मागणी राजेंद्र आर्लेकारान केल्या। ताका समर्थन दिवपा खातीर म्हणून 2 फेब्रुवारी 2020 ह्या दिसा आमी एक वास्कोन रॅली दवरिल्ली आसा। अनेक लोकांचें मत आसा की ह्या समर्थना खातीर बऱ्या पद्दतीन विचार करपी जे लोक आसात, नागरीक आसात, तांच्यांनी भायर सरून आपलें शक्ती आनी सामर्थ्य आनी समर्थन दाखोवपाची गरज आसा। म्हणून ही 2 तारखेक आमी रॅली दवरल्या। दनपारां 3 वरांचेर कदंब बस स्टँडा कडल्यान ही सुरू जातली आनी मुरगांव नगरपालिकेच्या समोर ताजें विसर्जन जातलें, थंय सभेन रुपांतर जातलें। अनेक प्रकारे विविध चुकीचे संदेश, चुकीच्या पद्दतीची माहिती लोकांक दिवन तातूंतल्यान एक वेगळो चुकीचो मेसेज दिवपाचो आनी मतभेद निर्माण करपाचे कांय प्रयत्न जातात। त्या सगळ्यांचेर मात करून सिटीजनशीप अमेंडमेंट एक्ट, नागरिकता दुरुस्ती कायदो जो हाडिल्लो आसा तो कित्या खातीर आसा, ताजो उपयोग कितें, कोणा खातीर लागू जाता आनी एकंदरीत आमच्या समाजा खातीर, ह्या देशा खातीर ताजो कितली आवश्यकता आसा हें ह्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकां पर्यंत पावचें म्हणून ही आमची रॅली आसा। म्हाजें सगळ्या लोकांक मुरगांव तालुक्यांतल्या जे ह्या देशहिताचो विचार करतात त्या सगळ्या लोकांक आवाहन आसा की तांणी 2 तारखेक 2 फेब्रुवारीक दनपारां 3 वरांचेर कदंब बस स्टँडा कडे एकत्र येवचें आनी ह्या रॅलींत सहभागी जावन आमी ह्या राष्ट्रीय गोष्टीचें समर्थन करता हें दाखोवन दिवचें। CAA म्हणजे सिटीजनशीप अमेंडमेंट एक्ट हाजी ह्या गरज अशी आसा की आमच्या कुशीचो जो देश आसात, अफगाणिस्तान, बांगलादेश आनी पाकिस्तान हांच्या देशान आसलेली थंयची मायनॉरिटी, थंयचे अल्पसंख्य समाज जो आसा तांचेर ज्या पद्दतीचे अत्याचार जातात आनी तांकां थंयच्यान धांवडून घालतात, तांचो छळ करतात, अशा पद्दतीचे जे वातावरण आसा ते हांगासर येतात, आमच्या देशान येतात आनी हांगा येतकच दे बिकम स्टेटलेस, म्हणजे तांकां खंयचेच स्टेट म्हणजे देश आसना, तांकां नागरिकता आसना। अशें 31 डिसेंबर 2014 मेरेन जे लोक हांगासर आयिल्ले आसात, जांचो छळ जाल्लो आसा आनी म्हणून हांगा आयिल्ले आसात, तांकां नागरिकता दिवपाचो हो जो निर्णय आसा तो अत्यंत उपयुक्त आसा, योग्य आसा, जेणे करून तांकां एक आपलें जीवन सुरळीतपणान जगपाक मेळटलें आनी म्हणून ह्या सगळे लोक हांगा आयिल्ले आसात, तांकां हें समर्थन दिवपाक आमी जाय अशें दिसता। हांगासर हांव एक अपील करूंक सोदतां, लोकांक एक कळोवणी करूंक सोदतां की जे लोक हेजें समर्थन करतात तेंच्यांनी येवचें आनी जेंकां खबर सुद्दां ना, काही लोक अशे लोक आसात की जे खबर ना सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट कितें तो, ते खंय तरी विरोध करतात, तेंचे कडेन सुद्दां आमी अपील करतात तुमी ह्या रॅलीन सहभागी जाया आनी ह्या सभेक येया आमच्या। त्या वेळाचेर आमचे काही मान्यवर आसतले जे तुमकां ह्या सिटीजन अमेंडमेंट एक्टा बद्दल तुमकां सांगतले।